हाय फ्रेंड्स, कशी आहाय तुम्ही? हांव समजता तुमी सगळीं बरी आसाय आनी आमी बी बरी आसाय. सो म्हजें नांव न्हू रोनिला आनी मुगे धाकटी बाये नांव रीम आनी एक बाय आसा, व्हडली बाय आसा, तिजें नांव लिशा. सो हांव तुमकां नॅक्स्ट ब्लॉगान दाखयतलें. आनी आयज हांव न्हू डिनरा चिकन विंडालो कोत्ता. सो तुमकां हांव ती रेसिपी शेअर कोत्ता. चिकन विंडालो करपाचें चिकन घेतलां आनी न्हू मिरसांग्यो काश्मीरी आनी शेपडां तेंची न्हू दोळ काडले आनी न्हू ती विनेगर 1 hour न्हू सोक करून दवरपाची. आनी आतां स्पायसीस आमकां लसूण, हल्दी पावडर, कोथमीर, मीठ, जिरें, सांसवां, मेथयो, लवंगां, तिखी, मिरयां, एलच्यो, आलें हें सगळें न्हू ड्राय आहा तें आतां भाजपाचें. आनी न्हू शुगर हें न्हू हांवें ऑयल घायना आसतना तें भाजपाचें आहा. ऑयल घालूंक ना हें भाजपाचें आनी भाजून न्हू ग्रायंड करपाचें ड्राय. जालो न्हू आतां ड्राय हांवें जालो रेडी म्हजो. आतां न्हू मिरसांग घालपाच्यो आनी ती विनेगर घालपाची आनी उल्लो घालपाचें लसूण आनी आलें आनी हल्दी पावडर आनी वाटपाचें. साकर बी घालपाची आनी आतां ग्रायंड करपाचें. चोय आळ्यान रेडी जालें. आतां न्हू तितून घालपाचें चिकना घालपाचें. सॉल्ट घालता आनी मिरसांग घालपाची आनी मिक्स करपाचें. बरें मिक्स करपाचें आनी 1 hour तें दवरपाचें मॅरिनेट करपाक. मॅरिनेटा दवरलें चिकन तें जालें टायम 1 hour जालें. आनी आतां फोण्णां घालपाक कांदो आनी टोमाट जाय. 2 कांदे घेयले आनी 2 टोमाट घेयले. आतां न्हू फोण्ण मारपाचें. आतां न्हू कांदो रेडी जालो म्हगेलो. आतां न्हू टोमाट घालता हा आनी बरें ब्रावन करपाचें फोण्ण. आतां फोण्ण म्हगे रेडी जालें. आतां न्हू चिकन घालता हा. चिकन घालपाचें चाळपाचें. आतां न्हू उदक ऍड करपाचें. ओके आनी शिजपा दवरपाचें. अशें धापचें ओके. तुमी पळोवपाक शकताय न्हू आतां जालें रेडी. विंडालो चोय दाट जालें आनी मागीर आतां न्हू बंद करपाचें. सो 10 to 15 minutes न्हू शिजोवपाचें. तो न्हू बंद करता. जालें आमचें हाचें चिकन विंडालो रेडी. आनी ही तुमी रेसिपी ट्राय करची. आनी जरी तर आमचो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार तुमी आमचो चॅनल लायक आनी सबस्क्रायब करचें.